नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलान तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, कांय कारणां खातीर म्हणजे आरोग्याच्या कारणां खातीर सप्तकभर आमी तुमच्या सावन पयस रावले आणि आतां जेन्ना गोंय पेटपाक लागलें, चिमला लोक गोंयभरांतल्यान पावपाक लागले, येवपाक लागले, सरकाराच्या विरोधांत आपले जे भावना आसा त्यो व्यक्त करपाक लागल्यो आणि संघर्शाची भाशा लोक करपाक लागले, तेन्ना आमकांय घरा कडेन बसून रावप शक्य जालें ना. सो आमी तुमच्या परत एकदां भेटेक आयल्या. इश्टानो, चिमला सद्या गोंयभरांतले सगळे लोक, कितलेशेच लोक येवपाक लागल्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवपाक. चिमलकारांनी एक आपली जी ताकद दाखयली, आपलो जो राग दाखयलो आणि आपली जी खतखत दाखयली, ती गोंयभरांत सगळ्या लोकांक आतां कळपाक लागली की गोंय नेमकें खंयच्या दिशेन वता. आणि फाल्यां जर चिमलकारांक जर सपोर्ट केलो ना जाल्यार गोंयच्या बाकीच्या गांवचें कितें जावंक शकता, आपल्या गांवचें कितें जावंक शकता, आपल्या वाठाराचें कितें जावंक शकता, हाचो एक सुलूस आतां गोंयकारांक मेळपाक लागल्या. इश्टानो, फाटल्या 4-5 दिसां सावन चिमलकार थंय धरणे आंदोलन करता. हें न थांबपी अशें आंदोलन जो मेरेन मागणी मान्य जायना, जो मेरेन युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ जो मेरेन हे प्रोजेक्ट रद्द जायना, तो मेरेन आंदोलन खंयच्याय परिस्थितीन आतां थांबचें ना असो एकूण तांणी निश्चय केला. आणि पुराय गोंयभरांतल्यान जे समाज कार्यकर्ते आसा, जांकां आपलो गांव, आपलें राज्य, आपलें माणकुलें गोंय वाटावनशें दिसता, ते सगळे काम धंदो आणि आपल्या सगळे कडेक दवरून चिमला पावपाक लागल्या. इश्टानो, फाल्यां म्हणजे 6 जानेवारी ह्या दिसा जस्टीस फर्दिन रिबेलो हांणी गोंयकारांक एक उलो मारला की गोंय जर वाटायतलें जायत जाल्यार गोंय वाटावपा खातीर आतां सगळ्यांनी फुडें येवपाक जाय, सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय आणि सगळ्यांनी जमपाक जाय. तांच्या फुडारपणा सकयल पणजेंत मंगळारा दिसा सभा जातली. ही सभा 3 सुरू जातली आणि ती चलतली. ह्या सभेक मोठ्या संख्येन लोकांनी येवचें. आमी गोंयचें भवितव्य घडोवपा खातीर, गोंयचें भवितव्य कशें आसतलें, फुडलें गोंय कशें आसतलें, गोंय कशें वांटोवंक मेळटा हाचो सगळो रोड मॅप हे मिटिंगेंत थारतलो. आणि कदाचित गोंयभरांतल्या आंदोलनाचो एक उलो ह्या सभेंतल्यान दिवपाचोय एक शक्यताय आसा. तितलें अशें आतां स्पश्ट दिसपाक लागलां. फर्दिन रिबेलो हे पयलीं एका टायमार आमदारय जाले. समाजकार्यांत तांचें एकूण तांचें कंट्रिब्युशन आसा समाजा खातीर तें मोठें आसा. वकील म्हणून, एडवोकेट म्हणून तांणी केल्ली कामगिरी, गरिबांक तांणी केल्ली मदत ही सगळ्या गोंयकारांच्या दोळ्या मुखार आसा. एक नीज गोंयकार, एक खरो गोंयकार जो आयज जस्टीस हे पद, येदे मोठे चीफ जस्टीस जावन सुद्दां जाका गोंया विशीं तळमळ आसा, गोंय राखून उरचें म्हणून ज्या मनशाक मुंबय हो मनीस रावता आणि मुंबय रावूनय हो मनीस सुखी ना, खूश अशा खातीर ना की आपलें गोंय आमच्या हातांतल्यान वता हाची जाणीवकाय फर्दिन रिबेलो हांकां जाली आणि तांणी हो उलो दिला. त्या उल्याक खुबश्या लोकांनी, मोठ्या संख्येन लोकांनी ताका प्रतिसादय दिला. प्रत्येकाक दिसता की आतां उबें रावपाक जाय. सरकाराच्या विशीं लोकांक कसलीच आतां एक गॅरंटी उरिल्ली ना की हें सरकार गोंय राखतलें म्हणून. हाचे परस सरकार गोंय हें पिड्ड्यार करपा खातीर, गोंयची वाट लावपा खातीर हें सरकार आसा अशे आरोप मोठ्या संख्येन सगळे कडेन जावपाक लागल्या. चिंबलच्या सभांनी सरकाराक ज्या तरेन लोक खेपता, सरकाराची ज्या तरेन लोक सगळे एक निंदा नालस्ती करता, ती जर पळयली आणि खास करून कांय जे मिनिस्टर, तातूंत मुख्यमंत्री आसा, तातूंत विश्वजीत राणे आसा, तातूंत मॉविन गुदिन्हो आसा, अशे आणि खंवटो आसा, रोहन खंवटो, ह्या लोकां विशीं लोक जे थंयचे जमिल्ले लोक ज्या तरेन उद्गार काडटा ते जर पळयले जाल्यार गोंयांत तांच्या विशीं कशा तरेची खतखत आसा लोकांच्या मनांत ती स्पश्टपणान दिसता. चिंबल सद्या
हे सगळ्या जो एक उद्रेक तयार जाला ताचे एक सेंटर हें आतां चिंबल अशें जावन पडलां. ह्या पयलीं हरमलच्या लोकांनी आपलो निशेध दाखयलो, आपलो राग दाखयलो. पणजे आयले, थंय TCPच्या अधिकाऱ्यांक तांणी घेराव घातलो. त्या ऑफिसांत ते घुसले, थंय ते जमले, तांणी घोशणा दिल्यो आनी आमच्यो जमनी कन्वर्ट करपाचे जर यत्न जालो जाल्यार आमी ओगी रावचे ना अशी धमकावणी दिली, अशी धमकी दिली. तांच्या ह्या सगळ्या आक्रमक सगळे तांच्या पवित्र्याक पळयल्या उपरांत सरकारान कितें विचार केला खबर ना, पण जर पत्रकारांच्या प्रश्नांक जाप आपूण दिवचो ना, आपूण आपल्या थंडपणाचो ताट रावतलो आनी आपूण तुमी जाय ते विचारा, आपूण आपणाक तुमच्या प्रश्नांक उत्तरां दिवपाची कांय गरज ना अशे तरेन समजा जर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ताका दिसता आनी अशें निग्लेक्ट आपूण अशें सहज उडोवन लायतलो सगळ्यांक अशें जर दिसता जाल्यार तो तांचो गैरसमज आसा अशें आज म्हणचें पडटा. लोक इतले जेन्ना खतखत्ता, लोकांच्या मनांत सरकारा विशीं जेन्ना इतको राग आसा, लोक जेन्ना मागण्यो करता की कन्वर्शनां बंद करा. रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्सान 24 डिसेंबर ही शेवटाची तारीख दिल्ली. कन्वर्शनां थांबयात, एक पॉलिसी तयार करा गोंया खातीर. खंयच्यो जमनी कन्वर्ट जावंक शकता, खंयच्या झोनींग हें कन्वर्ट जावचें ना, खंयच्या झोनिंगांत डेव्हलपमेंट येवचें ना, अशें हें सगळें स्पश्ट जाल्या उपरांतच फुडल्यो गजाली ह्यो जावपाक जाय. त्या पयलीं कन्वर्शनां थांबपाक जाय अशी भुमिका मनोज परब, विरेश बोरकार, अजय खोलकार आनी तांचे सहकारी रेव्होल्युशनरी गव्हर्नन्साचे ताणें घेतिल्ली. ताका सरकारा कडल्यान कसलीच जाप मेळना. बर्च हो नायट क्लब जळून गेलो, थंय 25 लोकांचो बळी गेलो. गोंयभरांत सगळे निशेधाचे लोकांच्यो घोशणा आनी लोकांचे निशेधाचे शब्द भायर आयले. लोक अस्वस्थ जाले, तरी सुद्दां सरकाराचेर ताचो कांयच परिणाम जालो ना हें उपरांत दिसून आयलें. म्हयन्या भितर 100च्या वयर क्लब हे परतय सुरू जाले आनी वयल्यान ताका अशें सांगता सरकार की तांणी सगळे लायसनां तांचे कडेन आसा. एक उज्याचें लायसन सोडलें जाल्यार बाकीची लायसनां ताणें घेतिल्लीं. आतां जे दिसा उजो लागलो ते दिसा स्वता मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तांचे कडेन कसलीच लायसनां ना. आतां जेन्ना स्वता मुख्यमंत्री अशें सांगता की तांचे कडेन कसलीच लायसनां ना, ही बाकीची लायसनां आयलीं खंयच्यान? उज्याचें लायसन हें कशें मेळपाक शकता? ज्या जाग्यार हो क्लब आसा की खुबशे क्लब ज्या जाग्यार आसा थंय ह्याच्यो उजो पालोवपाच्यो गाडयो ह्यो पावना. हाजे पंब आसा ते थंय पावपाक शकना, इतले अशीर रस्ते आसा आनी ताच्या भितर हे क्लब आसा. अशा क्लबांक सुद्दां उज्याचें परमिशन त्या उपरांत कशें मेळटा आनी तें कशें चालू जाता? नांव दिता आसतना, निमित सांगता आसतना पर्यटनाचें दिता. पर्यटन हें कोणा खातीर? पर्यटन गोंयकारा खातीर काय भायल्याच्या कल्याणा खातीर? हाची जाप सरकार सद्या दिवपाच्या मनस्थितीन आसा अशें दिसना. कांय जाणांनी काल चिंबल सभेंत म्हणलें एकट्यान की ह्या राज्याची खरी चावी ही दिल्लीकारां कडेन आसा आनी डुप्लिकेट चावी प्रमोद सावंता कडेन आसा म्हणून. म्हणणें सामकें रॉंग ना. कारण आयज कल्याण सगळें जें जाता तें दिल्लीकारांचेंच जाता अशें दिसपाक लागलां. तांकां जमनी कन्वर्ट करून इजिली मेळटा, तांची सगळीं कामां इजी जाता, तांकां सगळे तरेचे जाय त्यो सर्टिफिकेटी तांकां मेळटा, परमिशनां तांकां मेळटा. गोंयकार मात बारीक बारीक परमिशनां खातीर आनी बारीक बारीक गजाली खातीर हो सदांच पावलां आपली झिजयता त्या ऑफिसाची आनी तांकां कोण कॅर काडना. कारण गोंयकारां कडल्यान कितें मेळपाची शक्यता कांय नासता. दिल्लीकारांची कामां केल्या उपरांत, दिल्लीकारांचे प्रोजेक्ट क्लियर केल्या उपरांत कितले जाणांचे कशी बॉल्सां भरता हें सगळ्यांक खबर आसा. हें कांय गजाल आतां नवी उरूना. नायट क्लब हें क्रिएशन ऑफ गोवन पॉलिटिशियन, जांचे हेतू फक्त करप्शन आसा, जांकां फक्त करप्शन पॉल्सां स्वताची भरपाची आसा. गोंय खंय गेल्यार तांकां चलता. म्हणून चिंबलाक जेन्ना आंदोलन पेट्टा तेन्ना एक आरोप सतत जावपाक लागला. ह्या प्रोजेक्टांच्या भोंवतणी म्हणजे जो हाचो प्रशासकीय स्तंभ आसा आनी युनिटी मॉल आसा ताच्या भोंवतणी ज्यो जागा विकत घेतल्या ते कोण? तातूंत गोंयचे प्रमुख राजकारणी आसा काय कितें? आनी ताचें उत्तर लोकांचें म्हणणें आसा.
पण ह्यो जागा काही पर्टिक्युलर राजकारण्यांनी, टॉप राजकारण्यांनी गोंयच्या घेतल्या आणि हे दोन्ही प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत तांच्या जमनीक मोठो डिमांड येतलो हें तांकां खबर आसा. आतां ह्या परिस्थितींत जेन्ना सरकार अशी परमिशनां दिता आनी लोकांचो विरोध आसूनय लोकांक ते केअर काडना, लोकांच्या विरोधाक ते जुमानना, हाचो अर्थ कितें? कोणाचें तरी खंय तरी कल्याण जालां किंवा कोणाचें तरी मोठें कल्याण जावपाचें आसा. आनी कांय वेळार गोंयच्या प्रशासनाच्या, सरकाराच्या हातांत कांयच ना, कारण दिल्लीच्यान सगळें रिमोट कंट्रोल चलता अशें लोकांक आतां दिसपाक लागलां. आनी तातूंत जर लोक म्हणटा, लोक आरोप करता जाल्यार चूक कितें? कारण दिसता ती परिस्थिती तशीच आसा. सगळे कडेन बजबजपुरी माजले, सगळे कडेन भ्रश्टाचार आसा, सरकारी कार्यालयांत गेल्यार पयशे दिले शिवाय कामां जायना, अशी कितलींशींच उदाहरणां दिवपाक लोक फुडें येतले. सरकारान मागणीच करची की आमच्या मुखार ह्यो केसी हाडा म्हणून. शेकड्यांनी लोक येतले आनी सांगतले की अशे अशे तरेन आमची एक छळवाद हांगा चलता, अशे तशे तरेन आमचे कडेन पयशे मागता म्हणून. पूण हें आयकतलो कोण? आयकपाक सद्या कोणूच ना. हें सरकार मॅच्युअर आसा अशें अजिबात दिसना. हें सरकार म्हणजे पोरकारी चल्ल्या काय कितें? काय फक्त लुटपा खातीर गोंय सगळें ओपन जालां आनी जो तो ताचेर ताव मारता, जो तो ताचेर हात मारता आनी आपली बोल्सां भरून घेता. इतले मेरेनच ह्या सगळ्या प्रशासनाच्या ते सरकाराचे हेतू आसा काय कितें? दिसता लोकांक की कितेंच बरें चलना. हांगा दरोडे पडटा, हांगा खून जाता, हांगा उजो लागता, हांगा कितें जायना अशें कांयच ना. गोंय अशें केन्नाच नाशिल्लें. फर्दिन रिबेलो, जस्टीस फर्दिन रिबेलोच्या मनांत जर गोंय वांटोवपा खातीर एक आंदोलन, एक चळवळ करची म्हणून जर दिसता, त्या फाटलें कारण हेंच आसा. कारण फाटल्या कांय 4-5 वर्सां सावन जें कितें गोंयांत चल्लां हें सद्या कोणाकच हें पचना, कोणाकच तें आवडना, कोणाकच तें तशें चलिल्लें नाका. खंय तरी तें थांबपाक जाय अशें प्रत्येकाक दिसता. एके वाटेन ज्युडिशियरीचेर खूब आरोप जावपाक लागले. आरावलीच्या ज्या जजमेंटा वयल्यान ज्युडिशियरी ही सगळ्या लोकांच्या टिकेच्या भडिमारांत आयली. कुलदीप सिंग सेंगाराक जेन्ना बेल मेळ्ळो तेन्ना ज्युडिशियरी परत एकदां तिचेर भडिमार जालो, जज्जांचेर आरोप जाले. आनी अशा परिस्थितीन आनी एक जज गोंय वांटोवपा खातीर फुडें येता, ही गजाल कमेंडेबल म्हणची पडटली. फर्दिन रिबेलो हे फाटल्या कितलेशाच वर्सां सावन गोंयच्या सोशल हातूंत नाशिल्ले, कारण ते सोशल हातूंत भागय घेवपाक शकनाशिल्ले. पण आतां मुंबय रावन ज्यो कथा ते आयकता, ज्यो गजाली ते पळयता, तांकां ज्यो दिसता, गोंयांत येता तेन्ना ज्या तरेन गोंय एक कोणाचे तरी भकीक वचपाक लागलां, गोंय ज्या तरेन सोंपपाक लागलां, गोंयची ज्या तरेन मातेरी जावपाक लागल्या, ती पळोवन बसप कशेंच शक्य नाशिल्लें. फर्दिन रिबेलोन ही पणजेची जी सभा आपयल्या, कदाचित थंयच्यान गोंयच्या क्रांतिकारी आंदोलनाची सुरवात आनी मोठी जातली. चिंबल सुरू जाल्या, तातूंत हरमलच्या लोकांनी साथ दिल्या. गोंयच्या बाकीच्या कडेन अशेच इश्यू आसा, मंत्री कोणाक जुमानना. विश्वजीत राणे म्हणटा की जमीन कन्वर्ट केले शिवाय खंय विकास जायना. विकास कसो जातलो? विश्वजीत राणे, तूं कसलो बाबा विकास केला तो एकदां सांग. प्रमोद सावंतान गोंयचो कितें एडिशनल विकास केला तो तांणी सांगचो. फक्त घोशणाबाजी चल्ल्या आनी फक्त लोकांक कसले तरी एक गॅसीचेर दवरप आनी इलेक्शना मेरेन ती गजाल कशी तरी रेटून व्हरप आनी मतां मेळप, ताच्या पलीकडेन ऑन ग्रावंड हे सरकाराचें कितेंच दिसना. वयल्यान गोंय मात आमच्या हातांतल्यान, गोंयकाराच्या हातांतल्यान वता आसतना स्पश्टपणान दिसता. म्हणून जें आंदोलन आतां सद्या चिंबल्या चालू आसा, जे आंदोलनाचो उलो जस्टीस फर्दिन रिबेलोन दिला, ते आंदोलनाक मोठ्या प्रमाणांत गोंयभरांतल्यान पाठिंबो मेळपाक लागला आनी हो पाठिंबो येवपी काळांत वाडत वतलो. आनी तातूंतल्यान जें उबें रावपी आंदोलन आसा, कोणी तरी म्हणलें की ही जी आंदोलनां आसा हें आतां नेपाळ आनी बाकीच्या धर्तेचेर पावतलीं अशें दिसता म्हणून. सरकाराक जर योग्य वेळार जाग येना जाल्यार गोंय त्या दिशेन वता अशेंच म्हणचें पडटलें. सरकाराक हें कळटलें अशें आमची अजिबात
आमची अपेक्षा ना, कारण सरकार इनसेन्सिटीव जाला. ताका कसलेच गोंयचे हिताची चिंता जाल्ली ना. फक्त भायल्या लोकांक हाडून म्हजें घर म्हजें आनी कितें अशें सांगून फक्त मताचें राजकारण चल्लां. गोंयच्या लोकांची मात घरां मोडपाक हें सरकार टायम लायना. गोंयकारांक देशोधडीक लावपाक हें सरकार अजिबात कसलेच तरेचो टायम लायना. वयल्यान भायले जे आयले ताका एक आपली वोट बँक करून गोंयच्या लोकांचेर तांकां कशें बसप तांच्या छाताडाचेर इतलेंच सरकार पळयता. आनी येवपी काळांत हें आतां लोक सहन करचे ना. आजची शिटकावणी चिमलकारांनी दिल्या. चिमलकारांक पाठिंबो दिवपी बाकीचे सगळे गांव आनी गोंयकार आसा तांणी दिल्या. आनी फर्दीन रेबेलो हांचो जो आनी ज्या लढ्याची हाक मारल्या, जो उलो मारला, ताच्या प्रतिसादांतल्यान ती दिसता. इश्टानो, आमी हांगा रावता. फाल्यांची मिटींग कशी जाता ती आमी पळयतले सगळे. आनी ते मिटिंगेन जें कितें ठरता तें आमी परत तुमच्या मेरेन हाडपाचो आमचो यत्न आसतलो. तो मेरेन आमी तुमचे रजा घेता. हो एपिसोड जर तुमकां लायक जालो जाल्यार तुमी तो लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां आमच्या कमेंट बॉक्सान जरूर नोंदया. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.